असनोळेच्या उदका शुद्धीकरण प्रकल्पांत ताकतिकेंत दुरुस्ती काम करपाचें आशिल्ल्यान ह्या प्रकल्पांतल्यान 2 दीस मर्यादीत प्रमाणांत उदकाची पुरवण जातली अशी माहिती उदका स्त्रोत खात्याच्या खासा सुत्रां कडल्यान मेळ्ळ्या. देखून बुधवार आनी बिरेस्तार अशे 2 दीस हें काम चलतलें. पुराय बार्देस तालुको आनी दिवचल तालुक्यांतल्या कांय वाठारांनी उदका पुरवण करपी असनोळेच्या जलशुद्धीकरण प्रकल्पांतल्यान बुधवार आनी बिरेस्तार अशे 2 दीस मर्यादीत प्रमाणांत उदकाची पुरवण जातली. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण असनोळेच्या जलशुद्धीकरण प्रकल्पांत ताकतिकेन दुरुस्ती काम चलतलें. ताका लागून बुधवार आनी बिरेस्तार अशे 2 दीस बार्देस तालुक्या सयत दिवचलच्या कांय वाठारांनी मर्यादीत प्रमाणांत उदकाची पुरवण जातली अशें WRD खात्यान कळयलां. असनोळे जलशुद्धीकरण प्रकल्पांतल्या 50 MLD, 30 MLD आनी 12 MLD ह्या प्लांटां मदीं लायटीची उपकरणां आनी हेर दुरुस्तीचें काम चलतलें. 2 दीस मर्यादीत प्रमाणांत उदकाची पुरवण जातली ताका लागून बार्देस तालुक्या सयत दिवचलच्या कांय वाठारांनी लोकांक उदका खातीर मातशें वळवळे काडचे पडटले हें निश्चीत आसा. गोमंतक TV खातीर हांव रिपोर्टर तुकाराम सावंत.